बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आता या दाबाजीक संभ्रामीक त्रिएक देवाच्या फेस्ताच्या मिसाच्या त्या सवा हांव वाचून सांगता. आज जो कोण हांगासर जनान दिवस आचरून आसात तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पाठयतां. तुमच्या त्या सवा खातीर हांगासर आमी मागता. प्रितिका पिंटो मुलकी तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. गोल्डन जुबली वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ पॅट्रिक अँड मेरी डिसुजा मुंबय. देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात. सांत आंतोनीच्या मानाक जेकब आनी क्लोटिल्डा अल्मेडा आनी कुटुंब मुलकी. सेंट विन्सेंट पल्लोटीच्या मानाक रजेच्या वेळार सुरक्षीत पयन देवान फावो केल्ल्या पासत. अनिता अँटनी डिसोजा पांबूर. आपलें घर मिरा रोडांत बऱ्या मोलाक विकून गेल्ल्या पासत मेल्विन आनी कॅरन. ॲरन सॅम्युएल डिसोजा कासिया. ऑल्विन डिसोजा पेर्मानूरू. विनोद आनी शोभिता रोड्रिगस वामंजूर. सांत आंतोनीच्या मानाक मॅग्दलिन डिसोजा एन्नारपुरा. रोहित लोबो सांतिसिम त्रिंदादीच्या मानाक. देवी काकुतीच्या मानाक रूही लोबो. अरविंद मोहन. जैसन डिसोजा मीरा रोड. लॉरेन्स मिनेजेस बोळकुंजे. कार्मेन मिनेजेस बोळकुंजे. डिलॉन मेंडोन्सा सुरतकल. लविना अल्मेडा पिलार. लविना अल्मेडा पिलार. जॉयल मिनेजेस पांगला. एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार सांबाळ मेळनासतना 6 म्हयने जाल्ले. आतां सांबाळ मेळ्ळेल्या पासत एरियस फाटीं पडलेले मेळ्ळेल्या पासत परतून एग्जाम दिता आसतना दुसरे फावटी पास जाल्ल्या पासत IELTS आनी OET एग्जामान पास जाल्ल्या पासत SSLCन बरे मार्क्स मेळ्ळेल्या पासत आनी PUC एग्जामांत बरे मार्क्स मेळ्ळेल्या पासत आनी तशेंच बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळ्ळेल्या पासत चिंतल्याचे चड मार्क्स डिस्टिंक्शन काण पास जाल्ल्या पासत आड वाट्यान गेल्लो भुरगो आतां बरे तरान मागणें करता. विदेय जाला कालतो जाला ताचें ती वर्ती बदलावण जाल्ल्या पासत दैवीक लोरेत्र मंदिरांत रेतेर केल्या उपरांत जायती आशिर्वादां बेसावां अजापां विजमितां तांच्या जिवितांत जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात. बरी सैरीक जाल्ल्या 12 जाणां आनी काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणेनांतले भुरग्यांचे देणे लाभल्या पासत घोव बायलां मदें आसलो मनस्ताप पयस वचून माया मोगान जियोंक लागल्यान देखून वय जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्यात. आतां जागो वय बऱ्या तरान वांटे जाल्ल्या पासत कुटुंबांत असले समस्या पयस वचून कुटुंबांत माया मोगान एकवट आयिल्ल्या पासत मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत पिडा गूण जाल्ल्या पासत आंगांतली दूख पयसरलेल्या पासत पांयांची किळे पयसरलेल्या पासत आंगार जाल्ली मुमरां संपूर्ण गूण जाल्ल्या पासत ॲसिडिटी गॅस्ट्रायटीस पयस केल्ल्या पासत जिरवणेच्या समस्यांतले देवान निवारलेल्या पासत फायब्रॉइड्स PCOD सयत पिडा गूण जाल्ल्या पासत पाठीच्या कण्याची दूख संपूर्ण तरान पयस जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू. विविध त्या समा पासत मागो उलो दिला आमी तांचे पासत मागया. जोसेफ आनी रिटा डिसोजा कारकळा. जविटा डिसोजा कारकळा. जॉयल डिसोजा कारकळा. इंटेन्शन्स ऑफ वसंत आनी मारिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलुरू. ॲरन सॅम्युएल डिसोजा for the gift of a child. Elita and Alan Mumbai. Reshma Disilva आणि तशेंच स्पेशल इंटेन्शन फॉर सक्सेसफुल CMA एग्जाम मुलकी. अनिशा कुटिनो मुलकी. स्पेशल इंटेन्शन मास सक्सेसफुल CMA एग्जाम ಫಾರ್ ಡಿಕ್ಸನ್ ಕುಟಿನೋ ಪಲಿಮಾರ್. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಆಲ್ವಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ. ನನಗೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಮತ್ತು ಸೌಖ್ಯ ಸಿಗಲು ಮತ್ತು ಸೌಖ್ಯ ಇಲ್ಲದ ಜನರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಹಾಗೂ ಸೌಖ್ಯ ಸಿಗಲು ಎಲ್ಲ ಮೃತರಾದ ಆತ್ಮಗಳಿಗೆ ಶಾಂತಿ ಸಿಗಲು ಪೂರ್ವಿಕರ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಶಾಂತಿ ಆಗಲು ಹಾಗೂ ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ಗೆ ವೀಸಾ ಪ್ರೊಸೆಸ್ ಆಗಲು ಬೇಸಿಲ್ ಮಂತೇರೋ बोरी भलायकी लाभच्या पासत बर्नार्डिन F प्रभू उर्वा. तशेंच बायोप्सी रिजल्ट्स बरे नॉर्मल येवच्या खातीर फेलिक्स डिसिल्वा फ्रॉम ताल्लूर आनी रोनाल्ड पिंटो मँगलोर. जॉयस मिनेजेस पांगळा. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात एलिजा डिसोजा पिलार. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता लविना आल्मेडा पिलार.
परीक्षेंत पास जावचे पासत परगांव वचोंक विजा जावचे पासत पासपोर्ट वेळार मेळचे पासत परगांव गेल्यार थंयसर परमनंट विजा मेळचे पासत विजा काबार जावचे पयलीं दुबयंत बरें काम मेळचे पासत वय घोव बायलां मदें मनस्ताप आसात आनी माया मोगान एकवटान जियोवचे पासत कोर्टांत त्या केसींत तांकां न्याय मेळचे पासत जागो वेळार विकून वचचे पासत उदकाची बांयंत वय वय उदक उणें जाल्लें तें वय बोरवेलांत नवें बोरवेल कंटनांत बरें उदक मेळचे पासत जाग्याचे समस्या इत्याद जावचे पासत आनी बरी सैरीक जावचे पासत भुरग्यांचे देणे मेळचे पासत वय आनी आर्थीक समस्या पयसचे पासत घराचें काम धरलां अर्द्या रावलां तें पंता पावचे पासत म्हाका उलो दिला ह्या सर्वां पासत आनी आमच्या सर त्या पासत भक्तीपणान आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगाड्यां पासत आमी मागया देवादीन मायकल कार्डोजा पुलकत्ती देवत्म्यास उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट विल्मा डिसोजा देवादीन विल्मा डिसोजा आनी इमान्युएल नोरोना 10th डेथ एनिवर्सरी आनी मेरी नोरोना 3rd डेथ एनिवर्सरी एलियास नोरोना शिरवा विलियम इवलिन कोता कुंदापूर जॉन पेरेरा पेरमुदे कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता प्रकाश मोनिका डिसोजा आनी कुटुंब बासरोरू देवादीन पॅट्रिक डिसोजा पळनीर पॉल फेर्नांडीस बर्थडे रिमेंब्रन्स वामाजूर टावन 19th डेथ एनिवर्सरी डेनिस डिसोजा देवादीन जोसेफ आनी मार्सेलिन कुटिना सिरिल पत्राओ पेरमुदे विक्टर मेंडोन्स आनी जोसेफिन मेंडोन्स उद्यावरा एग्नेस मत्यास उचेला सिसिलिया डिसोजा नातालिया डिसोजा आनी जोसेफ डिसोजा विल्सन मत्यास आनी विल्फ्रेड सरावो निडोडी पास्कल डिसोजा बेलतंगडी लूसी डिसोजा उजरे पुलकत्ती देवत्म्यास उडास करता नॅन्सी रोड्रिगस वामांजूर तशेंच पुलकत्ती देवत्म्यास उडास करता सायमन वलेरियन लोबो वामांजूर आनी कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता मॅगदलिन डिसोजा एनारपुरा सस्नसो विषय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर मंगोदी समाधानीन विषय घेवन दी आमेन. मरण पावल्या समेस्त बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानीन विषय घेवन दी आमेन. बापा समोर सर्व आम्ही एकठांय जाग्या भक्ती आणि माला उतर ते आयको आमकां समर्पण पवित्र बलिदाना येया गावया सर एकाच झाड्या उल्हास सुत्री एकटे बा गीतां गाया रानी अर्गा दिव्या ताणे केल्या स्वरूपकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसो. जेजू ख्रिस्त दय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी भोव पवित्र त्रित्वेची दाबाची परब आचरण करता. पवित्र त्रिंदात बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमचे सवे आसा म्हणून आज आमी वळखून घेता प्रतीक तरान आमचे थंय आसोन तो काम करता ताचेर आमचो विश्वास आसा तोय देव आमचेर पातयेता. आमचे थंय ताका विश्वास आसा आमी ताची म्हणून आमकां वळखोंक फावो करता आनी ह्या बलिदानांत आज ताका आमी प्रत्येक तरान मान करया. बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी त्या त्रिंददे बरी आमी जावंक हरी एकले आमी ल्हान ल्हान त्रिंददी जावन आसा. वी आर मेनी ट्रिनिटीज. देखून आज ह्या संवसारांत आसतना आमी ताका वळखोन त्या त्रिंददे बरी आमी जावंक जियोंक त्याच त्रिएक देवाची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धापया संतोष पावया देवा थंय भोव पवित्र त्रिंदादे थंय तो देव येदो व्हडलो आमचे थंय जियेता देखून आनी ताचे बरी जावंक तोच आमकां कृपा दिता. आज ताची कृपा आमी मागता आसतना
ह्या बलिदानान फावो परी आमी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. सवार पोवटी आमी भगवंतन दादीक मान करिनासतना तशा कृपे प्रकार आमी जियेनासतना तशी कृपा आमी होगडायल्या. सुकल्या आमी अस्कत म्हूण वळखोन सुमया लागचें एकामेका लागचें बगसने मागया आनी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सोर बलिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंतान सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्पद्वेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासा तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूळट कर, तू बापाच्या उजव्या भोवसाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्व्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, एकलो सो पवित्र, एकलो सो ईश्वर, एकलो सो परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया. मौनपणे आमची गरजो सुमयाक आमी समर्पण करया. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता आनी पवित्रत्म्या बराबर अगंपर जळान तूं जियेताय. तुमी तेगी जन आरंभ आनी अंत नासलेलो आमचो महिमेवान देव, आयच्या दबजीक परबे दिसा तुमकां तेगांक आमच्या त्रिएका देवाक खलतेपणी आमी प्रणिपात करता आनी दिनवाशी काळजान वाखणता. पवित्रत्म्या उदेशीन जेजू तुज्या पुता सवे तुजी आपणायलेली भुरगीं तुवें आमकां केल्याय. हे आमोलीक देणे ह्या संवसारान विश्वासीपणान सांबाळल्या उपरांत सर्गार तुमच्या महिमेवान जिणयेचे वांटेली जावंक आनी सासनाक तुमकां वाखणूक आमकां पावूय. आमच्या सुमया तुज्या पुताचे येसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
जी येता निरास्वर सलयता सासनाच्या सासना. आमेन. म्हणण्याच्या पुस्तकांतले वाचप. देवाची जाणवाय अशें म्हणटा, आपल्या कामाच्या आरंभाक सर्वेस्परान म्हाका रचले. ताच्या पुरातन कृत्यामध्ये हांव पयले. पुर्विल्या काळांतान आरंभातान पृथ्वीची उत्पत्ती जावचे आदीं ताणें म्हाका तीर केली. म्हजो जल्म जालो तेन्ना सागर नातले, उदकाच्यो झरी उमाळूंक नातल्यो. पर्वतांक तांच्या स्थानार तीर करचे आदीं, दोंगर उबे रावचे आदीं हांव जल्माली. ताणें आजून पृथ्वी आनी शेतां वा भुंयची पयली मूठभर माती लागून करूंक नातली. जेन्ना ताणें आकाशाचें निर्माण केलें तेन्ना हांव थंय आसलीं. जेन्ना ताणें सागरा भोंवतणी वर्तुळ घालें, जेन्ना ताणें वयल्या कुपांचें स्थान निर्धारीत केलें आनी सागराच्यो झरी पुटश्यो केल्यो, जेन्ना ताणें दर्याच्यो मेरो निश्चित केल्यो आनी उदक मेरा भायर वचनाशें आज्ञा दिली, जेन्ना ताणें पृथ्वीची बुन्याद घाली, तेन्ना हांव एक निपूण शिल्प्या बरी ताचे सवें आसली. दिसान दीस हांव ताका संतोश भरीत करतली. सगळो वेळ हांव ताचे मुखार खेळटली. ताच्या संवसारांत हांव खेळटली आनी मनशां मदें हांव आनंद भोगतली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले बरते नाव ते तुझे अख्खे प्रितुमेचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले बरते नाव ते तुझे अख्खे प्रितुमेचेर. तुझ्या हातांचो वावर म्हण आसलेल्या अंतराळाक हांव दीस लायताना, आनी एका मांडावळेन थंय खंचयलेली चंद्र नखेत्रां देखताना. मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक, विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्याक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले बरते नाव ते तुझे अख्खे प्रितुमेचेर. तरी देवदूतां उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुझ्या हातांच्या रत्नांचेर ताका अधिकारी नेमलाय, आनी रचलोलो संवसार ताच्या पांयां थळा दवरलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले बरते नाव ते तुझे अख्खे प्रितुमेचेर. गोरू वासरां आनी रानबट सावजां, अंतराळाची सुकणी आनी उदकांतली मासली. सागोराचे गुंडायेन हेणे तेणे धांवतात त्यो जिबी लेगून, सगळेंच ताचे अधीन केलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले बरते नाव ते तुझे अख्खे प्रितुमेचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले बरते नाव ते तुझे अख्खे प्रितुमेचेर.
मागारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलें आसता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आतां देवा तें शांतीन जियेता. आमी आतां आसल्या कुरपेच्या पावंडार आमी पावाशे आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानच आनी ताचे सुदेशी देवा सवे आमकां वैभव लभतलो म्हूण बरवसो धरून उल्हास पावता. तितलेंच न्हय, आमच्या कश्टान वरांती आमी संतोष पावता, कित्याक कश्टान वरां सोंसणिकायेक वाट करतात. सोंसणिकाय आमची तिरासाण पारकूंक पावता आनी तिरासाण आमच्या बरवशाचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. देवाचें उतर हें देवाचे वडकार. Alleluia, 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 Alleluia. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जो आसा, जो आसलोलो आनी जो आसतलो त्या देवा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, आनीकी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां तो वोवंक थांकाना. सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां त्यो संपूर्ण सताक व्हरून पायतल्यो. त्यो आपल्या सकी कांयच उलोवचो ना. आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जे बापाचें तें सगळें म्हजेंच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भगवान त्रिंदाद म्हणटना आमकां आचाकी व्हडतें फेस्त दुसरें ना. पवित्र त्रित्वेचे त्रिंदादीचे आनी तो त्रिंदादीक आमी वळखोवचें आनी ताचे बरी जावचें. देखून जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आयचो संदेश भारी सोंपो सुलाभ पूण इल्लोसो गूंड आमी नियाळचे. कितें म्हळ्यार हांवें भगवत त्रिंदादा विशीं नियाळ करता आसतना कितें सांगचें म्हणटना देवान म्हज्या मतीन घालें एक ल्हानसो विशय हो भगवंत त्रिंदाद एक देणे. इट्स अ गिफ्ट आनी भगवंत त्रिंदाद एक जबाबदारी आमची रिस्पॉन्स. इंग्लिशान म्हणटा हांव होली ट्रिनिटी इज अ गिफ्ट. देणे आमकां देवान दिल्ले तो सुदैव एक देणे आनी होली ट्रिनिटी इज अ रेस्पॉन्सिबिलिटी आमची जबाबदारी. देखून हो विशय मोठ्यान आमी नियाळ्या. भगवंत त्रिंदाद पवित्र पुस्तकांत
त्रिंदाद म्हणलो शब्द ना. ट्रिनिटी म्हणलो शब्द तुम्ही घरा वचून सोदून काडा. ट्रिनिटी त्रिंदाद म्हणलो शब्द पवित्र पुस्तकांत वापरूंक ना, पूण त्रिंदादे विशयी उल्लेख आसा. आणि ह्याच्या वाचपांनी पळया पहिल्या वाचपान ते आमी मन्याच्या ग्रंथांतले थंयसर आमी आज आयकल्यानंतर कळटा ही त्रिंदाद वा देव रचनेंत आसा, रचताना आणि रचल्लें ताणेंच देवान म्हणून देखून रचनेच्या कामान देव आसा. आमी उत्पत्ती ग्रंथ कडे वचोर 1, 20 आणि 6, 20 आणि 7 पळया हो देव त्रिंदाद म्हणून उल्लेख आसा, सोबत ना, पूण रचला देवान म्हणून त्रिएक देव बाप पूत पवित्र आत्म्याचें हें काम. आनी तांणी सांगाता करचें, सगळें सांगाता, रचचेंय सांगाता. पळया उत्पत्ती ग्रंथा वचोर 1, 20 आणि 6, 20 आणि 7 कितें म्हणटा? देवान म्हळें आमच्याच सारक्या सो. पळया म्हज्या म्हणना देव थंय आमच्या सारक्या सो, मागीर आमच्या रुपासो मनशाक आमी करूया. त्रिएक देव आमच्या सारक्या सो रुपासो. आतां एकामेकाक पळया पळय इल्ले हांसू दिया. देवान पळय आमकां ताच्या सारक्यान स्वरूप एकामेकाक पळयतना आमी देवाक पळयता, त्रिंदादीक पळयता. वय गी ना गे आमी कोणा पळोवचें? राग येताना मात्र सैतान आयलो म्हणजे. पूण निजाकी पळयल्यार आमी वी बिलॉंग टू गॉड, देवाची देखून रचनेंत तो आसा. आतां रचनेन मात्र न्ही. नेक्स्ट आनी एक विशय हांव उल्लेख करता. त्रिएक देवाचो उल्लेख आसा. सोडवणेच्या कामांत ती त्रिएक देव आसा. दुसरो जण मनीस जाल्लो पूण त्रिएक देव सोडना. सोडवणेच्या कामान प्रत्येक तरान मार्काचो वंजला वचोर 1, 9 तावन 11 वळकडा बावतिस्मान जेजू पवित्र स्नान मेळटना त्रिएक देव आसा. हजार देखून जेजू सवे आसून सोडवणेचें काम सुवार्ता परगट करूंक आनी उपरांत जेजून कालें पुरा केलें, असरियां केलीं. 30 आणि 3 वर्सां पूण 3 वर्सां परगट मिसांव त्रिएक देव आसा. खुर्साक वेतना तो आसा. त्रिएक देव सोडवणेच्या कामांत ती देव त्रिएक देवाचो आसा. प्रत्येक तरान मार्क 1, 9 to 11 तुम्ही वाचल्यार कळटा. पवित्र स्नान कितें बरयलां थंयसर? अशें आसता जेजू गलिलेयाच्या नजरेतांत आयिल्लो आनी योर्दान न्हंयेंत जुवांव लागचें स्नान काण घेवंक वता. मागीर उदकांतलो तो वयर सरतना मोळा बुकतें जालें आनी पवित्र आत्मो पळया एक पारव्या बरी देवोन येता. मागीर येतालो तो ताणें देखलो पळयलो. मागीर सांगतास तूं म्हजो पूत. आतां ताळो आयकलो. जेजू आसा, पवित्र आत्मो आसा आनी ताळो बापाचो. त्रिएक देव. सो रचनेंत आसा, सोडवणेंत आसा. आतां मुखार आमकां वा रचन पवित्र करच्या कामांत ती त्रिएक देव आसा. पवित्र करचें पवित्र आत्म्या मुखार. आज सॅंक्टिफिकेशन आमी म्हणटा. कोंकणीन सांक्तिफिकार करचो आत्मो. सांक्तिफिकार आमी वाचलां. जो हांव समजला वचोर 14, 15, 16 जॉन 14, 15, 16 जेजू म्हणटा तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्या. तो वळ हांव बापा कडेन मागता आनी बाप तुमकां एक कोण दिता? पवित्र आत्मा दिता. अळे हांव मागता. देखून त्रिएक देव सांगाता. रचनेंत ती आसा, सोडवणेंत ती आसा आनी पवित्र करचो काम. त्रिएक देवाचो उल्लेख सगळ्या बायबलान आसा. आतां हे आमी इल्ले शनी हाडले पूण आमच्या चलत्या जिवितांत हांवें म्हळें त्रिएक देव एक देणे आनी हें देणे व्हरतें देणे आमच्या जिवितांत त्रिएक देव रोंबोवन गेला म्हणयत आसा की ना? आमी क्रिस्ती जिवीत त्रिएक देवा विने चिंतूंकूच जायना. हांव तुमकां आज नियाळाक तुमचे मुखार दवरता. 5 संगती 5. How Holy Trinity is a gift. आमकां देवान दिल्लें व्हरतें देणे तोच त्रिएक देवूच आमचे सांगाता आसा. आतां 5 संगती हांवें म्हळें दिसपडत्या जिवितांत पळया आमी कांय व्हडलें थियोलॉजी गरज ना आमकां.
पण सादे रितीन आमी समजूयेत कशें आमचें क्रिस्ती जिवीत सुरू जाल्लेंच कशें पवित्र स्नानान नेंगे माते वसवंजला वसर 20 आनी 8 19वी वळकडा जेसून म्हणलें मॅथ्यू 28:19 पवित्र स्नान घेताना आमी नव्यान जल्मल्या पयलें आमकां जल्म मेळलो आवय बापायतान पयलो दुसरो जल्म बावतिस्मान आनी थंयसर बावतिस्म घेताना त्रिएक देव येवन जियेलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. येदो व्हडलो त्रिएक देव आयच्या श्लोकार आमी म्हळें आमच्या काळजांत येवन रावलो. त्रिएक देव बाप पूत पवित्र आत्मा देखून पवित्र स्नान म्हणटाना काल म्हणटा मॅथ्यू 28:19 काल बरयला देखून ओसा आणि सोमेस परजांक शिस्त करा कशें बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे तांकां पवित्र स्नान दिया. पवित्र स्नान दिया. आमकां पवित्र स्नान दिल्लें बापाचे पुताचे आनी पाद्राप काले म्हणटा हांव तुका पवित्र स्नान दिता. हांव व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो सक्रामेंत पवित्र स्नानांत आमी भितर सरल्या वा त्रिएक देवच आमचे तें वस्ती करता. दुसरो विशय मिसार वा हरी एक सक्रामेंतान पण आतां मिसाक आमी येताना पयलें आमी बापाचें नांवें काडटा वय गी. मागीर दुसरें कालें आसा आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो पवित्र आत्म्याचो नामान. मिसाक येतले आम कोण नामान करता त्रिएक देव. कोण मिसाक येतात वाया न्ही देवाच्या सोडवणेन भाग घेतात अजून आणि हे मानून घेतात त्रिएक देवाक वळखतात तो आसा म्हणून पवित्र स्नान काण घेवन उगोच रावल्यार जायना. सो मिसाक येतल्यांक हांगासर ती करूं परत्यान त्रिएक देव नामान करता आमकां. 2 Corinthians 13:13 कोरिंथीचे दुसरें पत्र वसवर 13वी वळ 300 उतरां बायबलांतली पवित्र पुस्तकांतली सांबाळ म्हणटा आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय. 2 जाले. तिसरें आमच्या दिसपडत्या जिवितांत त्रिएक देव आसा म्हणून आमी परगडता वय गी. कशें मागणें सुरू करतना बापाचे नावे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे मागीर आमी भितर सरचें. खंय आमी बिजी जाल्ल्या बापाचे नावे काडनासतना मागणें सुरू करूंक जायना. मागणें खंयचेय सो त्रिएक देवा त्रिंदात मागणें करतना मात न्ही सकाळीं उठतना आनी राती न्हिदोवंक वयतना त्रिएक देव मागीर पैन करतना कांय खातना चिवतना कोण आसा खातना आनी मागणें करतात गी तुमी करनात न्ही करतात खातना जेवतना तो आसा काम करतना आमच्या गरजेन आमकां गरज आसतना उलो मारता पुरो आनी एक बरें करून बापाचें नावें काडल्यार खंय आनी एकलो आमकां पळयता कोण सैतान बापाचें नावें कोण बरें करून काडता पळय ताका कळटा ही देवाची हो त्रिएक देवूच तांचे सवय आसा देखून हांव हांकां आपडिना. सैतान सोडून येता गे बरें करून काडल्यार अशें न्ही बरें करून चिंतून देखून दिसपडत्या जिवितांत मागण्यांत कामांत एका वेळा त्रिएक देव आसा. आनी तिसरें चवथें कशें आमी देवाक महिमा दितना आमी आज पयलें आमी आनंद बापा म्हणटाले न्हय गे आनंद बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या आमी महिमा दिवचें. आनंद बापा काडटना अशें करूंक ना वस्तू जाणां करतात न्ही. आनंद बापा आतां बदलला आतां घाले म्हणटा आमी महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र त्या दळा कालें करचें अशें म्हण करचें न्ही. आमची तकली बागावची वा आमचे हात काळजाचेर दवरचे आनी त्रिएक देवाक चिंतून नियाळून म्हणचें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र ताका महिमा दिवची. आनी ताका जाप कितें म्हणटात महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मागीर जसो आदी न्ही जशी आदी तशी आतां
असो जना हे शिकवना आज मनी त्रिएक देवाच्या पेसा दिसा मनी शिकया आम्ही काले करता समजून केल्यार आणि देव पळयता तो आसा वयर न्ही वयर तर पळोवचें न्ही हांगात आमचे थंय आसून पळयता आनी आमी ताका वळखतना पुरो भावार्थान देखून तो आमचे समय आमच्या जिवितान रोमोन गेला त्रिएक देव ताका आमकां सोडूंक नाका पूण आमी हे सगळें समजून ते लास्ट निमाणे आनी एक विशय आसा आनी एक विशय दिसपडटे बेसांव दितना आमी कोणाच्या नांवान बेसांव दिवचें चोर पदवेदार देव पूत आनी बाप पूत पवित्र आत्मो बेसांव पाद्रपानी मात तुमी वडिलां भुरग्यांक म्हजे कडेन कोणें फादर बेसांव दिया म्हळ्यार फादर सन एंड होली स्पिरिट ब्लेस यू अशेंच करचें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तो सर्वेस्पर देव तुका आशिर्वाद सो त्रिएक देव आमच्या जिवितांत इतलो आसा हजार आसा रोमोन गेला देखून आता हो दुसरो देखून हांवें म्हळें त्रिएक देव एक गिफ्ट देणे तोच देव आमचे थंय एक देणे जावन आसा आयच्या दुसऱ्या वाचपान पळया रोमन्स 5:5 हो आमचो बरवसो कितें बरयलां रोमाकारांचे 15 वर्सार आमी जुबलेवाच्या वर्सा आसा बरवसाची यात्रिका आतां बरवसो आमकां थंय हांगा मेळाचें म्हणना बरवसो हो त्रिएक देव दिता आमचे समय आसो हर एका वेळा घडये ताका आमी वळखल्यार कान गेल्यार पातयेल्यार पुरो बरवसो हर एका घडये आसा बियेचे म्हणना आमी आनी आमी सैतनाक वा ताका कोणाय की बियम खंय खंय वचोचें म्हणना इज इट 5:5 रोमन्स 5:5 कितें बरयलां आयचे दुसरें वाचा काल बरयलां असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणे म्हूण पळया आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या आमकां देवान तासो मोग आनी तोच येवन आमचे ते जियेला तासो मोग आमच्या काळजान देखून आसा एक घडी दोनी हात वयर बरा आसा म्हूण पातयेया थोडी जाणां न्हिदल्यान जावं पुरो ताका न्हिदोंक नाकात तो काम करता आमचे थंय ताका वळखल्यार पुरो त्रिएक देव इज अ गिफ्ट आनी एक हांवें म्हळें इज अ टास्क रेस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी आतां जबाबदारी कितें कसली जबाबदारी तो देणे म्हूण आमी समजल्या इल्ले म्हणी आज नियाळ केले आतां जबाबदारी कसली जबाबदारी ही आमी त्रिएक देवा बरी जावची हो देव ते एक जर पूण ते एक तांचे ते आसा एकवट तांचे ते आसा मायामोग तांचे ते आसा सोडदोड तांचे ते आसा तो मोग सांगाता रावचें सांगाता काम करचें आनी ही जबाबदारी आमची हांवें म्हळें आमी ल्हान त्रिएक देव जावचें मिनी ट्रिनिटी आज तुमी हांगासर जावन येतना कितली त्रिएक देवाचें पुरा काल म्हणटात रेप्रेजेंटेटिव्ह आज तुमी वाटेर येतना घरा येतना त्रिएक देवाक व्हरून वेतात आमी खंय आसा थंय त्रिएक देव सो देखून आमी कशें मोगाळ भवानी म्हणी ह्या त्रिएक देवाची देवा बरी जावयेत इल्लें आमच्यान जायना पूण देव आसा तो काम करता खंडीत जाता आयच्या वंजलान पळया जोस वंजला वसर 16-13वी वळतान 15वी वळ आनी एका कारान आमी त्रिएक देवा बरी जायचे तशें चिंतीचे उलयचे खरीचे हरी एका रितीन आमकां पळोवन आज त्रिएक देवाची वळख मेळाचे हेरा तुका पळोवन पोरा म्हाका एकलो भाव मेळ्ळो खंय हांव हांगा पकाला एक व्हडली काले इगर्स वा श्राइन उक्तावण जालें होय गी हा त्या दिसा एकलो भाव धांवन आयलो म्हणलो फादर सबार तेंपा आदी हांव तुका मेळिल्लो तूं आमच्या घरा आयलोय आनी तूं घरा आयलोय आनी तुवें मागणें केलें त्या दिसता आमी बरी जाल्या आतां हें काम हांवें ह्या जागांनी मात तुमी जर त्रिएक देव तुमचे सवय आसा तर ओ देव बाप पूत पवित्र आत्मो तो रस्ता सोडयता आमकां रसुल्लो सोडवून दिल्लो
आनी आमकां पवित्र करचो देव हाका कान घेवन आमी जियेल्यार मोगाळ भगवान पाती येल्यार पावना पूण पाती येवन मात न्ही पूण काम करचें न्ही तो आसा म्हणून पाती येवन ताका काम करूंक सोडचें वा आमचें कालें आसा ताका दिवन समर्पण कर मुखार मेटां काडल्यार आमचें थंय तो आसून काम करतलो काम कर आनी आमकां बरीं करतलो आमकां मात न्ही आमच्या मुखांत हेरां आतां हो भाव आनी एकलो म्हाका हांव हांगा मुख्खा गेलो पोरच्या आयतारा पेस्त आमकां खंयचें पेस्त आनी हो भाव म्हणालो एक दीस तूं घरा आयलो फादर थंय मागलें त्या दीस जावन हांवें सांगलें देवा करगा ऑल ग्लोरी टू गॉड देव काम करता म्हणल्यार कांय दुबाव ना तो आज काम करता आमचे थंय आनी आमचे मुखार आनी आज पवित्र मुखार देखून जुवांव म्हणजे 16 13वी वोळतान 15वी वोळ आमी आज 12वी वोळतावन आयकले पूण 13वी तावन 15वी आयका समा आयका काले म्हणटा पळयात येसू स्वताचो पवित्रत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायता मागीर तुमी पोटी मारनात मागीर तुमी पोटी पाती येनात फोटी कोणाच्यो तो फोटीचो बापय कोण आमचे थंय बें घालता दुबाव घालता आळसाय घालता न्हीद घालता पुरासार घालता खंत घालता देवसार येना हे सगळें तो काडता येदो व्हडलो देव त्रिएक देव पातये येवन तूं कालें कर मागणें कर आनी त्या कुरपेंत हरी जियेतना देव काम करता आनी तुका स्वता सवत मायिल्ल्या वेळार संपूर्ण स्वता करून पायता स्वताक मागीर तो आपले सकी कांय उलयना मागीर आपणे आयकल्लें तो उलयता मागीर ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसा त्यो संगती तुमकां तो पळया आतां पळया फुडें घडोवंक आसा त्यो संगती तो सांगता आमी वियेचे म्हणना म्हळ्यार त्रिएक देव मुखार कालें जाता तो सांगता कालें आसता जाल्यार तुका कळीत करता कित्याक तो तुजे सवय आसून तुवें ताका सोडलंय तर तुवें जबाबदारी घेतली तर वय म्हाका त्रिएक देव साय हांव त्रिएक देव आसो आनी तो म्हजे सवय आसा देखून हांव भियेना भे आल्यार काटा जेजूच्या नांवान पयस करता खंत पयस करता पिडा पयस करता आनी हांव जियेता काम वोट मे कोणी काले म्हणो पूण हांव देवाचेर पाती येता आनी हो देव म्हजे थंय काम करता आनी खंडीत म्हाका बरें करता आनी म्हाका बरें कर हेरांकी न्ही सुवार्ता वळख दिवंक जेजूची वळख मुखार कालें बरयलां बरें बरयलां कालें बरयलां आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो मागीर अशें तो म्हाका महिमा दितलो कोणाक महिमा दिता जेजूक आमी जेजूक महिमा दिव हांवें आयकलें थोडी जाणां एक स्त्री एक दीस म्हाका मेळ्ळी फादर ನಾನು ಕೂಡ ಸುವಾರ್ತೆ ಆಗಬೇಕು हांवें एक बरी खबर जायचे हांवें एक बरी खबर हांवें जेजूक बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक महिमा दिजे फादर म्हज्या जिवितांत म्हाका कस जातात म्हाका राग येता म्हाका विरार जाता बेजार जाता कुटुंबांत घोव आयकना भुरगीं आयकनात पूण फादर ನನಗೆ म्हाका ताळमे म्हाका सोंसणीकाय जाय हांवें सांगलें खंडीत जाता त्रिएक देव आसा काम करता पवित्र आत्म्या कडेन माग संसारी रीती प्रकार जियेनाका जायना पवित्र आत्मा होली स्पिरिट तो आसा देखून जर आमी देवाक आज तो देव ह्या वरतेन देणे म्हूण समजोन आनी ह्या देवाक आमचे थंय न्ही मागोवन काम करूंक सोडल्यार हँडल सिट्युएशन्स तूं त्रिएक देवाक महिमा दिताय जेजूक महिमा दिताय आनी काले म्हणटा जेजू मुखार काले म्हणटा लास्ट जे बापाचें तें सगळें म्हजेंच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो आश्री देव आमचे सवय आसा मगाळ भवानी म्हणे अशें चिंती नाका देव खंय भायर आसा देव खंय वयर आसा ताबेरनाकलांत ती आसा रिये कडेन आसा
पूण पयल्यान पयलें तो देव खंय आसा. सो आसकोन तरी एक देवाक तांचे थंय आसा म्हणून वळखोन पातयेवन आनी ताका काम करूंक सोडटात. आमचें जिवीत तो बदलयता आनी आमी देवाक महिमा दिवंक शकतले. नासरी एक देव आज बेस्ट करतना हें नियाळ्या गॉड इज विथ अस. कितलो तो आमचे सवय आसा. गिफ्ट देणे एक व्हडतें देणे पूण जबाबदारी आमची ह्या देवाक कान घेवन जियोवची ह्या संवसारांत आनी ताका महिमा दिवची. उबी रावया. त्याच त्रिएक देवातय आमचो बावार्थ आतां आमी उचारया. एका सेवाक सतमंता सर पददार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो देसा नादिस्या सर्व वस्तू सोरसनार आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पुतो सर कळा दिवापातां सन्मला देवातां देव उसवडातां उसवाड करा देवातां उपसरलो करो देव तो देवातां सन्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां पासत आनी आमचे सर्वणे पासत सर्गार थांवन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पावस पिलाका ताका कुसार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूं वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे रासवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुताता निपसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो रावद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदत्ता वरवीं सापलेले देव सभेक सतमंता आतकांच्या भुगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, त्रिएक देव आमचे सवय आसा. आमचे थंयची येता आमची मागणी तो आयकता. त्या देवा मुखार आमची मागणी बावटसान आतां आमी उबारया. सर्गींच्या बापा पुवी सभेच्या सूर मुखेल्यांनी तांचे मिसांव काम व्हडा उर्बेन आनी तिरसणेन करूंक तांकां कृपा आनी आदार दिवन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. या एवकारिस्ताच्या मेजाबावारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुज्या मोगाक आनी एकवटाक साक्षी जायचे कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. प्रत्येक फावटी मौनपणे आमचे गरजो सुमयाक समर्पण करया. कोणे आमचे कडेन मागणे विचारलां तांचे खातीर आमी मागया. प्रत्येक जाणां अवघडाक विमान दुरंताक वळोवंक सरलीं जायतीं जाणां त्या कुटुंबां खातीर कश्टां संकश्टांत आशिल्लीं सुभार भाऊ भयणी आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारा आमच्या संबंदां तो सुत्री एक देव तांचे सवय आसा तांकां बरी करता धैर्य दिता कृपा दिता म्हूण वळखोंक आनी तांणी तसो प्रत्येक आदार सांगात बगोवंक आनी आज आमी बटयल्ली एक मागणी सुमी आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया. हे मागणी हांव करता त्या सुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. काने थडू सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां जमी म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा बावडतान आनी मोगान पवित्रत्वेचें नांव उसारून तुका भेटयता ती आमच्या सेवेची देणी आनी आमची मागणी पवित्र कर आनी तांचे वरवीं आमी सुखा सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी
जेजू ख्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सवेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवित्र आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदे आसो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकच देव एकलो सर्वेस्पर, पूण तुमी एकच देव आसा, एकच जन न्हय. पगार एकाच देव सैमाचे एक जन. तुवें उगडापो करून दाखयलेलो हो तुज्या महिमेचो गोठ आमी तेर बावडटान सत मानता. आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची ती संतर नासलेली महिमा खालतेपणी वळखता. खऱ्या आनी ससनाच्या देवा, एक एकल्या जनाचो विशेष गुण आनी ते गायचे एकच सैम आनी समसरकी महिमा वंदून तुका आमी प्रणिपात करता. हेस महिमा वाखणून देवदूत आनी सगळींचे दळबार एका स्थळ्यान तुझें कीर्तन निरंतरी गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदिनी पवित्र कर्ण मागतां जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान ससूंगच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परीचे वांजत सने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें बगसने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. भावडता सो गोट परगटुया. सुमी जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासाव आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमा समेस्त सांग
पवित्र आत्म्या और एकठाई कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा क्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजके वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवान धर्मदूता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. त्रिएक देवाक आज आमी प्रत्येक तरान मान करतना ताचे बरी आमी जावंक शियोंक जाय अशी कृपा मागोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता. म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रेकतिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तूं आज दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. भाव बहिणीनो पळया समय येसू ख्रिस्त देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शिळीच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. समयांत तुझ्या भितरेवचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. काळजा म्हज्या सोम्या ये तूं म्हज्या दर्या म्हज्या सोम्या रास तूं कर म्हज्या दर्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या मासा रक्तान तुवें आमकां दादोशी केल्याय आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय आनी सर्गींच्या पोशणाचे गटायेन जेजू सवे पवित्र आत्म्या वरवीं सगळ्या आमच्या चिन्नांनी उतरांनी आनी करण्यांनी तुमकां ते गायसनाक आमी महिमा दिवंक पावू. हे देणे आमकां फावो कर आमच्या सुम्या जेजूचे नावी.
आमेन. सर्वे स्पॉट तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून यात जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका जाय. कुरपेते ज्ञान तुज्या आत्मो म्हजो नेट. बेसांव घालून तुजे सदां म्हाका वागय. शेळे काळीजे मोगान तुज्या पेट.